सरकाराक टॅक्सीचो शुल्क थारावपाक इतलें कठीण कित्याक जाता? तांकां जर टॅक्सीचो शुल्क थारावपाचो ना जाल्यार हे खातीर एक तज्ञाची समिती नेमची अशी मागणी गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नायक हांणी केली. दाबोळेच्यान पेडणे येतले जाल्यार कांय जाण चड शुल्क आकारतात जाल्यार कांय जाण कमी. हातूंत प्रवाशांची फटवणूक जाता. देखून गोंयांत ॲप बेस्ड टॅक्सी जावप गरजेचें अशें तांचें म्हणणें. टॅक्सीवाल्यांचो इशू इतलो कठीण कसो म्हाका कळना. सरकार सतत ताजेर चर्चा करता, विश्वासन तांकां घेतले म्हणटा, हो विशय सतत फुडें धुकलतात आनी टॅक्सीवाले काम धंदो नाशिल्ले भशेन सचिवालयाच्या मुखार वचून उबे रावतात, शेंकड्यांनी टॅक्सीवाले एकठांय येतात. म्हाका दिसता हो इतलो सोंपो विशय सरकाराक तो कठीण कित्याक लागता? काय सरकार परत ह्या विशयाचेर निर्णय घेवपाक सोदना आनी कोर्टान सगळें ठरोवचें अशे तरेचो अपेक्षा दवरता? आमी सगळे लोक जाणात पळय, लोकांक जशें विश्वासान घेवपाक जाय तशें टॅक्सीवाल्यांकय विश्वासान घेवपाक जाय. हो तो एक एक जनरल खंयच्या वेवसाया संदर्भात निर्णय घेता तेन्ना हे अशे तरेचो निकश पाळटात. आतां लोकांची मागणी कितें आसा? लोकांची मागणी आसा डिजिटलायज ही जावपाकूच जाय, म्हणजे ॲप बेस्ड टॅक्सी हांगा जाय. ॲप बेस्ड टॅक्सी इतल्या खातीर जाय कारण लोकांक कळपाक जाय, पारदर्शकता येवपाक जाय. कितले बाबा एअरपोर्टा वयल्यान दाबोळेच्यान पणजे येतलो किंवा मोपा वयल्यान पणजे येतलो जाल्यार एक्झॅक्ट फेर कितले आसतले? कांय जाण 1000 घेतात, कांय जाण 2000, कांय जाण 2500 सांगतात. म्हणजे हातून भितर जो कोण प्रवासी आसा किंवा पर्यटक ताकाय लुबाडपाचो, ताकाय फटोवपाचो प्रयत्न जाता. म्हणटकीर एक पारदर्शकता रेटी संदर्भात येवपाक जाय. आमी हेंय जाणात की समजा मोपाच्यान जर कोणी एकलो नावेली गेलो जाल्यार ताका परतें भाडें मेळना, म्हणजे ताका टॅक्सीवाल्याचे इंट्रस्ट सांबाळून दवरपाक जाय. पूण सांबाळून दवरता आसतना पारदर्शकता येवपाक जाय, एक रेट आसपाक जाय, अमके किलोमिटराक अमके रेट आसतली हें ठरपाक जाय. सद्या ठरोवप इतलें कठीण कित्याक लागून आमकां दिसता पण कळना. सरकाराक जर निर्णय घेवपाचो ना, सरकारान एक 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 समिती एक्सपर्टाची नेमची, तातूंत भितर ग्राहकांचे प्रतिनिधी आसतले आनी जे सगळ्यांचो म्हणजे टॅक्सीवाल्यांचो आनी एकूण जे पळय ग्राहक आहात तांचोय इंट्रस्ट सांबाळटले. कारण निमाणे खुबशे ट्युरिस्ट पळय हांगा येतात ते सतत कागाळ करतात टॅक्सी हे माफिया जाले म्हणून, आनी ते कागाळ करतात आपल्याक लुबाडलो म्हणून. हे अशे तरेचे ट्युरिस्ट स्टेटीन भितर प्रवाशांक ट्युरिस्टांक लुबाडपाचो प्रयत्न जावपाक जायना, तांचे इंट्रस्ट सांबाळपाक जाय. अशे तरेची वेवस्था सरकारान करपाक जाय.